नमस्कार गोंयकारांनो, आयज व्हिडिओ काडपाक कारण म्हळ्यार एकूच, जे कोण कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी नाय म्हूण सांगताय तांकां आयज हो म्हगेलो जबाब. तुम्ही मराठी राजभाषा करपा लागून कॉम्प्रोमायज करपा नाय, हो तुम्ही डिमांड फोंड्याक आयला. त्याच भाशेन आमी कोंकणी उलयता तो लोक म्हणजे गोंयकार दवर एकलो, गोंयांत रावता तो लोक कोंकणी मायभास सोड मराठी ऑफिशियल लँग्वेज करपाक गोंयकार तयार ना. कित्याक पयले सुवातेर कोंकणी मायभास म्हूण आख्ख्या गोंया भितर आनी जायत्या वर्सांसून जायत येयल्लो आहा आनी हाजो इतिहासूय आहा. आनी आतां अकस्मात आमी मावशी म्हणटाय मराठीक, मराठी आण राजभास कोत म्हणल्यार कितले दूख जावपाना आमकां. अरे तुम्ही मराठी उलय. आयज गोंया भितर कितलीशीं नाटकां जाता, कितलेशे प्रोग्राम्स जाताय, प्रॉब्लेम कांयच ना. तुम्ही कातरां आयकाय, तुम्ही पिक्चर काडाय, बूक वाचाय आनी तुमगे जायते कराय, पूण कोंकणी मायभास आसतना मराठी राजभास करपा लागून तुमी चिंतनाकाय. दर एका गांवा भितर म्हणजे दर एका स्टेटी भितर, कर्नाटका जावं गोंय जावं महाराष्ट्रा, एक एक मायभास आहा म्हणजे राजभास आहा. दोन दोन नाय, करपाकूय जाता कित्याक ते व्हडल्यो स्टेट्यो. आमगे गोंय धाकटेशें आनी कोंकणी मायभास आहा आनी हे बिश्टें जालो ना. जायत्यो झगोण आमगेले नीज कोंकणी मोगी तेणे जीव पासून वगडायलो. तागे पुतळे पासून गोंया बांदलोले आहाय. आतां हेज्या वयर तुमकां कितें एविडन्स जायो, कितें म्हाका खबर आनी कितें हिस्ट्री तुमी उलयताय ते. आतां महाराष्ट्रा गांवां भितर जायतो मराठी लोक उलयता आनी आयज महाराष्ट्रा राजभास आसा मराठी. बरें आहा. आनी ती सगळी महाराष्ट्रालो आहा ती सगळी आपणा मराठी भाशेक माय म्हूण मानताय आनी गोंया भितर कोंकणी माय भाशेक आमी कोंकणीक माय म्हूण मानताय. आतां मावशे आनी ते कोयली हे माय म्हूण म्हणले, तोच दर्जो दी म्हणले, कितको जातले, कित्याक आमी कित्याक कॉम्प्रोमायज करपाचें. आतां हो मुगेलो प्रश्न तुजे मुखार, कित्याक आमी कॉम्प्रोमायज करपाचें, कितें उणें जालें आनी केसो गुन्यांव जालो कोंकणी माय भाशेचो. तुमी कित्याक लॉ दिसता कोंकणी उलोवपाक. तुमी कोणें आडायला तुमगेले मराठी उलोवपाक जाय, आयकपाक जाय, कोणें आडायला? कोणें आडायला ना. कोणें त्रासून केलें ना आनी करपाचें बीन ना. अरे तुका जाय तूं उलय. गोंया भितर हिंदी लोक उलयता, कितलोसो कन्नड लोक उलयता. हाटलिसांनी कोण एकलो कन्नड उलयतालो आनी आपणागे कन्नडा इतले वोट्स आहा ते आमगे डिमांड आहा. आतां तशें करून जाल्यार सगळे गांवचो लोक गोंया भितर डिमांड करीत रावतलो. हे फकत तुका लागून जातलें. तूं भायर सरलो चोय अकस्मात हिंग मिटींग यो थिंग मिटींग यो घेन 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 मराठी करपा लागून राजभास गोंयाचो सुसेग पिड्यार कोता. गोंया कितलेशे गोंया बोरपण हाडपा लागून कितलेशे इश्यू आहाय थिंग तूं दिश्टी पडना. कितलोसो गोंयकार कश्टाता थिंग तूं दिश्टी पडना. पूण फकत तूं हाटी लागला माय भाशे लागून. आनी गोंयकार न्हिदलो नाय. आयज आमी तेगे उपकारी, ती आमगे माय कोंकणी म्हणल्यार आमी तयार नाय. आयज आमकां तर जीव दिवपाक पडटा जाल्यार हांव तयार आहा. हांव तयार आहा मरपा लागून कोंकणी माय भाशे लागून. हांव एकलो न्हू, गोंयकार आहाय. गोंयकार पासून फाटी सरपा नाय. कोंकणी माय भाशे लागून जीव अगडापा. कित्याक आमी नीज गोंयकार, आमी कोंकणी उलयताय. आयज गोडे आमी पोटा लागून गोंया काम ना म्हूण गोळी तेमगे फायनान्शियल सिट्युएशना लागून गोळी दुसऱ्या गांवांनी पोटा लागून काम करता आसतले. गरज पड जाल्यार तो लोक पासून गोंया येवपाक फाटी सरपाना. हांव तुका स्वस्थायेन सांगता. आमी कितलोसो गोंयकार लोक कोंकणी उलयता तो मंगळूर गांवांत, उडपी गांवांत, तशेंच कारवार, हन्नावर ह्या गांवांत.
महाराष्ट्रा कोल्हापूर आहा, बेंड्रा सावंतवाडी आहा, कल्याण आहा, दिल्ली आहा आणि दुसऱ्या केरला गावांत आहा. बिश्तो हेळनाका, मारवाक पडटली. जे कितें आमी जगोन आमगे पुर्वजांनी कोंकणी मायभास दवरलो आहा ते कोडे तूं हेळनाका. कॉम्प्रोमायज करपाची ते तूं सोडून खबर. कोंकणी मायभास आमगेली आनी ती आमी सदांच सांबाळून दवरतले. देव बरें करूं.